तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीच्या इंजेजो आपले स्नेचे साकर नमान बरे कुसंबरडे आणि तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीच्या इंजेजो आणि दवा सोपूत म्हणीत जालो तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीच्या इंजेजो Paghienti doce me non posso minatikar Prarthaya Yesu mia Paghienti kapate lewa Elauta Mahimawapakani Patakani Pavitratnya Mahimawapakani Patakani Pavitratnya Rakan Badve Kade Magni Ravadya Avadya Sigaratnya Katinja Daya Padadva Puja Pradesh Lopi Tolai Raj Sabhan Salai Swami Sarlya Bhavatya Pasat Magni Nirantar Patatya Pavadi Samadhan Amen Mari Dawatya Mai Papa Chen Puta Chen Pavitratnya Chen Avi Amen
Tuhan kami harus terima kasih cantik amci mata kami beruntung gemia. Apakah jujukan sangat kami menolongnya? Apakah sekedar
대왕죄 부탁해 그리스도의 뭐가 어울리는 안에 보면 아주 수반대들 안에 볼래래 서양도 역로 주도라기 문상 amjad kutbati asabate kanduku moja sang ani judu cinta seseraja asfata taun alagram tu tetrai kaya asfat aja suate aja tutrawat span aja Paidawasmati Boston Damta Aikumenda Alsvat Akram Solomo Lakawoto Aplomo Apya Chatu Chinche Apna Chatu Ulonche Taraksha Apna Kaikoro Loto Napta Sunche Yadionche Kanchabe Apna Lav Soto Bore Bore Apna Sai आपने सुनले हैरान करो ऐसे वर्तन करते कि विवेक आणि अस्वाद म्हणता आपलं नोकरी नाही म्हणून कोणी कुणाला आमचं लोक आम्ही कधीच कुणाला वेळ कसा मी कसा राग कसा मी तरी वेळ सुटलेल्या कृष्णाचा अक्रम वाईट कसा मनुष्याकडे सुबे थांबलं किती रामका स्थिता थोड्या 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 देखील असा थोड्या आपल्याकडे असं वापरी असणार त्या रोगावरी संसारातले बाळक ते कोण जाणार रोमाचो नावाचे उलोवपी आनी बरोवपी सिसिरो अशें म्हणटात अशी स्वार्थावरवी मोस्ताने वायट कुशेवरवी मनीस मनताच्या वर हात देवतात आणि एकामेकाक वाद
सगळी मनुष्य ते जीवन संवसारी ग्रेस कॅन्सल जाते जे जीवित व्यर्थ नव्हता व्यर्थ सगळे व्यर्थ म्हणून त्याच्या पहिल्या वाचनात न्याय केले संसारात कोणी साथी गुंतवणूक कुशल काय वापरून वापरता जोडता उंजयता उंजवून बोलता त्याचे सगळे जीवित तो कस काय वाप करता ताचो पुस्तको एकच हाल्या जवळचे कोणा राखून जावचे दीस रात आसन त्रास देखील आसतना तो वापरता कसे चढ ग्रेस जावेत आणि ते ग्रेस काय आणि चड बरी नाशे त्या रात चिंतता आणि ती पडाला त्याचे सगळे जीवित तो व्यक्तीच घेता म्हणतात उपादेशाचे पुत्रा त्याच्या बरेडाच्या असताना तो अर्थातली आमकां उलयता दिसता पूण वक्त एक संदेश तो आमकां दिता देवाक मान कर आनी तुजे उपादेश पाळ तो मात्र सर आतापर्यंत पावतले आनी जिवनाचो अर्थ सतत आपल्या जिवच्यान न्हय बघा त्यापासून जिवच्यान आसा म्हणटा आपल्यापासून जियेचे त्यापासून जियेचे तो मात्र आमच्या जिविताक अर्थ उरले हाचे पयले वाचपाक दाखोवन दिता हाचे सुवात आमी आयकले जेजू स्वस्थ उतरांनी अस्वाद कित्याक आपणले आमकां तो दाखोवन दिता मनशाक त्याचे जिवीत आस्पदी करच्यान खर्चिलें तरी त्याचें जीवन जायना म्हणटा सगळें आस्पदी त्याचें जीवन जायना जेजू ग्रेस दिसाचे वापार आमच्या मुखार दवरता लोक कृपायेचे वापार सवार जोडी वापार तरी मनशाच्या जिवितांत ती घडटा ती नीज जाता सवाराच्या जिवितांत नीज जाल्या तितून मुखार त्या दुनियाच्या उतरांक आमी ह्या वापारांत पळया त्या उतरांत तुमी जर चिंतलें तर हांव कितें करूं म्हाका सुवात पावना हांव म्हजी पठारां व्हड कर बांदता म्हजें पीक म्हजो माल उलोवणें करून म्हजें शांत अस्वाद मनीस आपणाचें मात म्हणटा घराचें शांत घराचें पडोवन वचूंक ना तसले जिवीत मुखार पावले ते आमकां शेवट आमच्या जिविताच्या शेवटाक पावयला म्हणून आमकां दिसता तर मुखार पावले जर आमच्या समाजाचे राज आनी देश करीत आमी कितें आमकां पळोवंक मेळटा वस्तू केंद्रीताच्या संवसारांत मनशा जिवीत आनी ताचे जैत मनशान आपल्या ह्या संग्रहान दवरलेल्या वस्तूंचेर आमी करून मेसता मनशाची ग्रेस काय जाता सच्च्या सत्तेचेर आमी मेसता कितलो दोष ताणें आपणायला कितले आस ताणें केल्या कितले भांगर ताणें दवरला बेकार कितले बजेट आसा केदे व्हड घर आसा त्या घरांत कितली कुडां आसा खंयच्या मोटेल्याचे भार ताचे आसा आमी मनशान ह्या रितीन मनशाक चुकता पूण हे आमकां शास्त्रीय जिवितावर पावला मगर आमची केस काय कित्याक आतां समजून हाचे दुसऱ्या वाचक आमकां स्वस्थ सांगता सांगपाक सांगता आमी ह्या संवसाराचे न्हय बघा सगळीं जेणे करून ह्या संवसाराच्या वस्तूंचो माल आमी सोदचे न्हय बघा सगळींच्यो वस्तू आमी सोदूंक जाय कित्याक तुमची जिणी क्रिस्त आसतले देवाची जिणी कोण आसा म्हणटा तुमी क्रिस्ताक तुमी नेसल्यात देवा खातीर मनशान क्रिस्तांव जिवंक जाय देखून ताका गरज आसा माया मोगाची जिणी कल्याण बऱ्या करण्याची जिणी घाण करूंक गरज आसा तेच्या दिसांत पावचें तर आज ताचे गोश्टी बात आमकां मेळटली सांगतलें कितें सोंपे देखीन आमी सांगता मुखार सांगपाक आमकां वच पळयता सांगपाक उतरां सांगपाक तीन आमी बरयल्या उतरांचो आमी उदास केला आमी संवसार येत आसतना कांय घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून आमी वेताले कांय सोडूंक आमी शकचे ना तर हांव जेवंक न्हेसोंक बांदूंक आसा जाल्यार आमी धादोशीच जाय ती आवाज जाय हांव क्रिस्तच म्हणयत पूण क्रिस्तांव आशून ताणें खासा जावन सांपडलो जाल्यार सांपडलो जाल्यार दुडवाचो मोगूच सरवाय तेचें मूळ म्हणलें तो आमकां सांगता देखून जेजूनच म्हणा मनीस कितलोय क्रिस्तांव येतो पूण ताचे आस्पदीक ताचें जीवन जायना हें उदाहरण आमी फुडार करुया दुसरें जावन म्हाका देवा आमकां क्रिस्तांव आपयता हाची दृश्टी पळय आमचे जिणेंत एका दिसा देवाक आमी पयलो स्थान
कितलेय आयकारी कितलेय जाल्यार ते म्हजेच म्हणून तुजो मनोभाव आनी सांगून कसल्या स्पिरिता संस्कारांत आमी जियेचे म्हणे आयच्या देवाच्या उतरांतल्यान दाखयता. तूं मुखार बाबी मरगड्याची दाद अशी आसा. मनशान दिलें उराना देवान दिलें सराना. मनशान दिलें उराना देवान दिलें सराना. वय देव आनी देवाचे शास्त्रीतलें अति दिल्ले मार्ग संस्कार घालतात. तुम्ही असा तरी सत्य वस्तू मोठे मोठे म्हणून सरळ दुसऱ्या वस्तूचेर आमचे गमन आमी दवरया. त्या वस्तू आमकां गरज आसा त्या संवसारीक ताचो फावो उपयोग करया. पूण आमचें गमन जावं ती सरळ दुसऱ्या वस्तूंचेर. आमचे जिविताचो शेवट पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ता तरी तुम्ही जियेता जाल्यार सगळीच्यो वस्तू सदा म्हणून सांबाळायच्या दुसऱ्या वाचनांत सांगता. आमी पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची वयर जाल्यार आमी सगळीची वस्तू ती सोडूंक जाय. तर तितूंत पाप आमी सिद्ध जनावरां आमी मागले. आज मुखार आमच्या चिकलेचे सुजान्ना पयले फावटी जेजू आपल्या अनुजांतून ते आयकलेला. आज ताका वचतो दीस. आज जेजू उण्या वयनांत रुपार ताच्या खालून जाल्लेला. आमचो भावाक वचोन आसा आनी जेजूच आमकां हे वरतें देणें जावन आसा. युक्रिस्त म्हणटा आसतना आमी जाणा जेजूची सगळी जिणी आतां आसा. खावणे खावन उत्साह करया. ताची जिणी युक्रिस्तीक जिणी जावन आसली. दिवची जिणी जावन आसली. दैवीक जिणी दिवची जावन आसली. आनी ते सगळ्याक पावता निमाण्याक शुक्रार आसा. पूण दुर्गा रुपान निमाण्या क्रायस्तारा दिसा उडो आनी वायट जावन आपणाकच काम काडना. आमच्या आत्म्याचें पोशण करता. देखून मंगळार खबर कमिस्तेर आमकां आमच्या सौंदर्याचो मेळना तरी भावांतल्यान नातेला. आनी देखून हो वरतो दीस आनी पावतेकार आमी करतात. आनी सुजान्ना आज पावतेकाराक मार्गदर्शन पावता वागो. आज ते व्हडा संतोशान वरतो दबाजो नसरास आनी त्या प्रत्येक जाण संतोश पत्रांत आनी भोगूंक जाय. आमची पवित्र सभा चित्रपट आमकां शिकयता. आर्तीक सागन मुरीत पत्रांत आर्तीक तशें म्हणटा. The Eucharist is the source and summit of our Christian life. म्हणजे युक्रिस्त क्रिस्तांव समाजाचें उगम आनी शिखर जावन आसा. जर युक्रिस्त ना आमचें कितेंच ना. युक्रिस्ता भावांनी आमची सगळी क्रिस्ती जिणी बांदून आसा. देखून ह्या साक्रामेंटांतल्यान आमची भक्त आनी आमी ताचे थंय येवन ताचो मोग आनी अद्रेक आमी सोडोवंक जाय आमचे थंय. देखून पाद्रे अशें सांगतात. Even the sun doesn't rise, no problem. The world it can go on, but there is no Eucharist in my life cannot go on. जर सूर्योदय उदयाक तो बरा संसार चलता, पण म्हज्या जिवितांत युक्रिस्त ना जाल्यार म्हजें जिवन व्यर्थ. म्हज्या जिवितांत कितेंच ना. महान व्यक्ती पात्र पियो युक्रिस्त महान मनुश्याच्या जिवितांत आमकां जायते घातल्यान दिले जायते तरेची ती उतरां आमी तुमकां सांगितली. मदर तेरेसा जाणा जिवन साथ आमी पळयला आमचे मदेंची आसा. आनी ती युक्रिस्ताची शांती म्हणटा एक तरेशी आसा. तशेंच जर न्हंयच्या तडीर जिवान बरोवन पांचवे आसतात तशें म्हजो जीव युक्रिस्ता वरवीं बरोवन जिवंत आसा. आमी जाणा व्हडाच्या देगेर आसलेले रूप ते पांचवे रंगांनी बघतात मागीर पुणा फळांनी बरोवन आसतात. तशें युक्रिस्त आमच्या वयल्या वरवीं म्हजो जीव भरोन भरोन जीव आसता. दैवीक जीव भरोन भरोन आसता. तितून आमी ताका सांत म्हणून पातळ फकत युक्रिस्त ताका आसलो भावाक. युक्रिस्त ते जेजू ताणें येवन ती महान कार्य केलें. हांव धांवून धांवून तुमकां सांगता जाल्यार कितेंच बरें कंडिशन म्हाका दिसून येना. तुमकां बाब आमचो भावाक सोडोवया. खाली उलो न्हय तो हागार जेजूच त्या वयल्यान आसा. जेजूच आमचे वयल्यान आमचे करता. सुजान्ना ते जेजू स्वागत करून
Laiteta Jezus tudo atletas पहिल्या पावटीवर तो संतोष अत्मिक राखतो पाहिलं त्या बाजूला असता पुन्हा कोणता बाजू एक दिवसाने संपता पण तो त्याची कारण जेजू तुझ्या हातावर जातायला म्हणतो बक्षीस झाल्या तुझ्या जिनेच्या पर्यंत होतो तो कोणच काढ म्हणू शकतो ना तिथून ते गरज नव्हता आणि ते आज देतायचे देवस्तुती तिथून देवाचं उत्तर आत्मकडे आमच्या जीवन सगळ्या आपला धर्माच्या Verabia Wapade Santosh Magajaron Asutan Surya Poti Jidurga Darsham Bicara Sandarbana आपले बाळ जरूर सानिध्य करतात त्याचं आम्ही सगळी जगात पाहतो आमचा म्हणून आमचं भावाचा सारे असताना या एकाच देवाला Absolutely, realizăm că acasă oamenii
सर येते आणि देवाते निर्लक्ष्य दाखवतो सर आमचो क्रिस्तांवांनी निस्वार्थी वांटून घेवचो मनोभाव आणि केल्याते तुस्को जशे करून मागता Eucharistyczne wybory, hazardleja आम्ही सुमेस्तानी आमच्या सत्य जिवितान आमचे लगी असली ग्रेस काय एकामेकांनी वांटून घेऊ आणि देवामुखार ग्रेस जावं आणि ख्रिस्ताचे खरे पटलावदारी जावं आदार दिवण मागता सगळींच्या बाबा तुझ्या पुतळाची तुम्हाला खात तुझे आमकां मागूंक शिकयलाय ते आमची मागणी तूं दयेन मानून घे आमी कितेंच संवसारी सुखाचे गुलाम जाय नासता सगळींच्या वस्तूक लागून आमकां शिकय ते आमी मागणी करता तुज्या पुतळाचे नांवी तुझ्या पाया तळी
तुझ्या पवित्र त्याग तुझे पवित्र करून आम्ही मागता गावचे आमच्या सगळ्या ख्रिस्ताची पूज आणि गरज आपले तुझे स्मरण सशुम प्रियावी ताने उठो घेतलो तुका निर्माण तो मोठो तो आपल्या संस्थान दिलो आणि मुळे हो तुम्ही घेयात आणि खायात ही मोठी पूज तुमचे पासून सामान आमची जवान जरस कनेक्टा घेतली तुका नव्यान तुमचो हे आपल्या संस्थान केले आणि मुळे तुम्ही घेयात आणि हमसे घेयात हे मोठा रक्ताची खास नव्याने संस्थे मदतचे निर्गत हक्कांचे पक्षांच्या तुमचे असो आणि सुमेस तुमच्या थोडे बाजू घेणे हे मोठा उदासा ठरला तुझो दूध प्रगत तुझ्या
संसाराचे पाप कटले आमची काकुळट देवाचे शेळये संसाराचे पाप कटले आमची काकुळट देवाचे शेळये संसाराचे पाप कटले आमका शांती दी. हे देवाचे शरीर संसाराचे पाप कटी शरीरच्या जीवनात आपल्या ती भाजी सम्या
देवा आमच्या मुखार बाबा या सगळीच्या तरी आम्ही तुझ्या आमच्या नव्या जीवनाने संकायन बघल्या सगळीच्या वाटे सदा संकारा आणि असे सत्याच्या सुखात संकाप होय हे आम्ही मागता तुझ्या पुत्राचे तुझे नाम होई आज आम्ही या जगाला एक सावनं कष्ट दिल्या परिस्थितीत आम्ही मागता सोनिया जेजू या पवित्र सक्रमेंटात तो खरंच हजर असाय म्हणून आम्ही तेच म्हणता हांव संवसाराच्या वेळेंतल्यान तुमचे सगळे आसतलो म्हूण तुवें वाचयलां युक्रिस्त पवित्र उतर पवित्र सभा आनी सक्रमेंटा रुपार तूं सदांच आमचे सगळे रावन तूं आमकां देगान करताय आनी भरवशांच्यो तुवें आमकां फावो केलाय तुज्या ह्या दैनीक समर्पणा पासत तुका आमी धन्यवाद दिता सोनिया जेजू आमी तुज्या बळे खातीर तुज्या नांवान जीव दिल्या वागणूक दिल्या बरें दिल्या तिरस्कार आनी दर्दुनी मेळत आसा आमच्या देशांत आमचो भावाचो जीव आनी बरो करून आनी तुज्या नांवान बरें करून
Treinando-te admite a união de Jesus. कसं तरी आपण सुद्धा संगीत मन पुढे आमच्या संगीत सच्चा सुनिया Jesus. सुवर्ण कथे प्रत्येक सगळ्या पास्टर सगळ्या दैनिक Jesus. तरी इतिहास आणि मार्गात तिरस्कार उच्चा देवाचे शरीर. तो दोन्ही मुलं सगळ्या त्यांनी कोणाच्या दैनिक समुद्रा Jesus. Moga powstania dziewcia Żywot Chrysta Jezus. Organy Boga, तुमच्या सुन्यांमध्ये ठेवूया. तुमची जात organy Boga तुका आमच्या कसं कसल्या Jezus. Matiran Teiran Teiran Tadiakut, Argani Dogone Buddhism Practice Sangat Tadiakut, Argani Kasta dengan Tokorusu Tadiakut, Argani Boleh sedang bersoal di Tuhan Tadiakut, Alleluia.
Sumiați în Doamne Maria. Tuमच्याजवळ आमची कर माध्यमाचे बळाने सकत आणि गोळवंशच्या सुन्या चिंचू डॉक्टरने बलितल्याचे गाळ पेटूनच्या सुन्या चिंचू पंत कसल्या ग्रेस जाऊन संध्याच्या सुन्या चिंचू देवरांचे वेळी आमचो खारो जाण्याच्या सुन्या चिंचू क्रूरपण फूट करून तू मेळघात उद्वारांच्या चिंचू कस्तत्र्या गरुशांच्या सुन्या चिंचू स्वाते सात साम लजतल्यांच्या सुन्या चिंचू कस्तान तिरस्कारात घेऊन भावात उपचान जियेनतल्या चिंचू प्रत्येकाला पेश करून पुसून किंकार केल्या चिंचू स्वाते सात साम केल्या चिंचू सर्वोदया पुस्तक प्रकटून लजल्या चिंचू निरासा तुझे प्रभुसो सांगलेल्या चिंचू वाईट आणि विरोध कमर पासून गैर केल्या चिंचू कस्ता दोन वेळी मागण्याची बेपरवा केल्या चिंचू युक्रिस्त आणि पुंसराने अलक्षा टाकलेल्या चिंचू ख्रिस्ती भावनाची जप्ती करून नकार केलून तिरस्कार केल्या चिंचू आत्मिक गर्व आणि आपण भाग्यवान हंकारान वळल्या चिंचू ख्रिस्तीन सामिस्रोन मोग करून सर्वांक प्रकटून विसरल्या चिंचू ही गरीब कोणी आमच्याच अंतस्करणाच्या निवृत्ती करूया तेव्हा लक्ष बॉक्सने वाढूया सांभाळा प्रवाहांना बरेल्या पत्रांनी शेवटी ख्रिस्ताच्या मोगात आमकां भेटले पूर्णपणाची आनी कसल्या सत्तेक जावचें ना देखून सदांच ख्रिस्त तो मोग करून तुका विस्वास रावून तूं आनी कृपाने आदार मारया तुमची जाप सुम्या तुज्या दैवी सत्तेन भर निसाम जिवन आनी परगटून प्रतिरोध करून कश्ट याद तुझ्या नावाक लागून कुटुंबाक वेगळा वरसल्ल्यांक भुतान आनी दुखीत जावन दिसा बलिदान भेटोवच्याक पटकिऱ्या आरोपाक बरी जावन बंदेन आसच्या आनी तोतरे बगच्यांक तुझ्या कर्तव्यान प्रतिदिनाची खालतना परिवर्तन जावच्याक जीविताचे रिस्केर जावन सुवार्ता प्रकटल्यांक आधुनिक संवसारांत विविधतेचे मातृत्व भोगतल्यांक करिनांच्या तुटीक बंदेन जावन कस्ततल्यांक वावरा खातीर बंदेन आसच्या आनी हिंसा भोगतल्यांक सुवार्ता प्रकटच्या लायक मिशनरींक धार्मिक स्वतंत्र निर्बंध आशा स्वातंत्र्य जीवनच्या क्रिस्तावांक क्रिस्तावा विरोध आमच्या अर्थपर्यंत विरोध दुसऱ्यांक Liliganya Sumian Jesu आमचे मागणे तुका दुरुस्त किरास्कर दोनी हिंसा तुकाने विधेयता तुझ्या पवित्र सभेत स्वागत करतो
प्रत्येक संसारात करीत नसता तुझ्या लोकांनी स्वागत होतं विविध रीतीचे प्रसंग गुपित रीतीच्या सर्वांनी मिळवणं तुका मिळवलं वाटतात तुका सदांच विश्वास लागतो आमकां सर्वांक तुझे धैर्य आनी प्रेरण तयार कर धैर्यान उतरान आनी करुणेन सुवार्ता प्रकटून कर आनी तुका साथ दिवन तुज्या दैरीक सत्यान आमकां कर आमच्या दयाळू दुखाद्वारे तुजो उजवाड संसारात प्रकाशून तुझ्या नावाक महिमा जावं कष्टा दोतण्यामध्ये तुका विश्वास लावून कर आनी भरवशांक सगळे फूट करून तूं आमच्या दोळ्यांनी सतत जा जियेताय आनी रात्र चलयताय कृष्णाच्या कृष्णाक तुम्ही आमचो आशीर्वाद घेवन तयार जावया आनी गावया आमी गीत या देवाला साच्या मेळटा ऐका गेल्या तळेतरात जमा झाले इस्मालो 5,707 ರೂಪಾಯಿ
क्रिस्ताच्या नावे हांव उल्हास पाठयता आनी क्रिस्ताचे स्नान बेसवान ताचेर हांव लागता. सुजानाच्या कुटुंबादारांनी संतोष डिसूजा, रेखा डिसूजा आनी कबरेसच्या सांग्यांनी ही गरज तयार करून आयची दिवसुटी भव परबायांचेर चलोवन मेल्या आनी तांकां कुमोव केल्या. क्रिस्ताय वाडेकारांक कोणे कुमोव केल्या तांकां तुमी स्थान दिव बरें करून म्हणटा. प्रत्येक स्थान वजंत्र खेळून आमकां सदांच कुमोव करच्या प्रिती दिसूं जाय उपकारांनी ताणें देव बरें करून म्हणटा आनी तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. येवच्या आयताराचे दिवसुटी चलोवन व्हरून क्रिस्ताय वाडेकारांक येवच्या आयतारा दुसऱ्या दिसाची दिवसुटी चलोवन व्हरतात. दिवसुटी 5 वेनेसुएला राशींतलीं भुरगीं आनी गायन करून वायसीस भुरगीं. ऑगस्टाच्या 15 तारखेक आमी आसुसांवाचे फेस्त आयोजन करता आनी ह्या फेस्ताचे दिवसुटी चलोवन व्हरून स्त्री संघटना आज दिसा उपरांत गोडी परिस्थितीची चमक आसतली सांगणी ह्या चमतेक हजर जावन विनंती करता आनी विशय हिदोळसार तुमकां 300 वर्सांचे लेख पाठ. ह्या स्टार्टींग 15 ऑगस्टाच्या 20 वेळ कोंकणी मान्यता दीस आमी संभ्रमता. देखून वायसीस भुरगीं दिग्गजेच्या पावंडार मंगळूर देसीच्या दिग्गज अप्ताळे राखणो हाका वर्गणयो त्यो जमयतल्यो. त्या देखून आमचे दिग्गजेची वायसीस भुरगीं तुमकां भेटता आसतना तुमचो सहकार दिवंक आमी विनंती करता. आमच्या देसीचे पत्र जावन आसा. हे पत्रां मारिफात आमच्या देसीची तशेंच पवित्र सभेची खबरो आमकां मेळटात आनी आमच्या भुरग्यांनी कोंकणी वाचूंक आमकां एक अवकाश जाता. त्या देखून तुमच्या घरांनी हे पत्र हप्ताळे पत्र ते तुमी हाडून तुमच्या भुरग्यांनी वाचून कोंकणी आमची मायभास ती भास आमी तिची वाट दवरूंक जाय. त्या देखून आमच्या भुरग्यांक तें आमी शिकोवंक जाय. कित्याक आमी हांगासर देवस्तुती कोंकणीन आमी चलयता आनी चिकमंगळूर उरल्या थंयसर आमी सणां भाशे खातीर सगळें जावन आसता. पूण आमचीच भास आमी विसरली तर त्या देखून भुरग्यांक एक थंय हप्ताळे पत्र हाडून भुरग्यांक वाच अशें करून ल्हानपणांत तुमी तांकां पाठ्यपुस्तक दीस देखून आमची आशा जावन आसा. येवच्या आयतारा वायसीस भुरग्यांक मोगान पिरवेचें दसरा मिलन आसतलें. तुमकां कळीत आसा मोगाळ भुरगीं भाव भयणीनो छत्तीसगडच्या दोगा तांबडी भयणीचेर पडकेरो अपराध मांडून तांकां कैद केले विशीं आमकां अफगानिस्तान कळीत आसा. आनी देखून आमच्या भारतांत क्रिस्तांवाच्या जावचो हल्लो खंडन करून मंगळूर देशीन ऑगस्टाच्या 4 तारखेक म्हणजे सोमारा दिसा फाल्यां सांजेर 4 वरार मंगळूर क्लॉक टावरा लागीं प्रतिभटनास्ता केला. आमच्या पिरवेचे थावन तुमी व्हडा संख्येन हजर जावन तुमचो पाठिंबो दिवचो आमची आशा जावन आसा. आमचो एकवट आमचे बळ आमी दाखयचे. सभापती तरी व्हडली प्रतिभटना हांगासर आमी एनावंस करता. कातोलीक सभा मुखेल कोण काम दिता पूण आमचे रेस्पॉन्स भोव आसता. त्या देखून आमचो उलो जावन आसा आमी सगळीं क्रिस्तांवां. त्या देखून आमकां हेरांचेर तर जसो आमी आयच्या सुवातेर आमकां सांगता आमी समुदाय क्रिस्ती समुदाय म्हणले ते वळखूंक जाय. त्या देखून आमचो पाठिंबो दिवया आनी ह्या खातीर थंयसर वचूंक वेवस्था केला कातोलीक सभेन. त्या देखून तुमची नांवां तुमी ह्या तुमी आमचो हजर जायचे. तुमची नांवां कातोलीक सभेचो प्रेसिडेंट सुप्रियन मॉन्टेरो तशेंच कार्यदर्शी सिरील फेरावो आमकां तुमी मेळचें तुमची नांवां दिवची आनी तुमी फाल्यां दनपारां 1 वरांत शुद्धरे वाहनाची वेवस्था ते करतात. त्या देखून तुमचो पाठिंबो तुमी दिवंक आमी उलोव दिता. त्या देखून आमी जर तसल्या कामांनी आमी मेतेर जायना तर हांव पातयता आमची सर्ती ती देव नीत करता आनी त्या निती वेळार हे सवाल आमकां आसतले. त्या देखून नीत हर एकल्याक जाय. देव नितीदार देव नीत कर आमची सर्ती जाता नीत कर आमी देवाच्या समोर आमी वतले. त्या देखून हें गमनांत घेवचें. त्या देखून तवळ सांगची गरज ना. त्या देखून तुमचो पाठिंबो तुमचे आदार तुमी दिवचो ह्या बऱ्या कामाक. गेल्या त्या हप्त्यान तुमी जाणां मस्त पावस आसलो आनी जायते वारे आसले आनी ह्या वरवीं आमच्या हॉलाचे सभा शिटी उबोवन गेल्ल्यो. ह्या तरी ताचे स्क्रू आसून ते उबोवन गेल्यो. त्या देखून ही सिट्यो
Leandro de Souza, Rodrigo de Souza, Melvin de Souza, Roshan Telis, ICM Sale आणि हे असले त्या करून तांचा उपकाराने देव बरे करून म्हणता आणि त्यांच्या देवाचे विस्तार कसा मागता अजिनाडका तुम्ही जरा आमच्या तोटाक माझे पोटात मारून आमकां उमो करता श्री जेरोम शोभा de Souza क्रिस्ताय वाडो ताचो उपकारा वाटयता ताचो साक्रिफीस आमी मानून घेता देवाचे विस्तार बेसवा ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आमी मागता तशेंच रॉबर्ट टेलिस आनी तशेंच रोशन टेलिस आमकां देव बरें करून म्हणटा मंगळार दिसा हांव चिंता अजिनाडका तोटाचे टर्न काडूंक आसतले सो त्या देखून कितें येता आयतारा तुमकां अनावन्स केलें ते टर्न काडूंक आसा म्हणून सो त्या देखून थोड्यांनी क्रिस्ताय वाड्याच्यांनी तांची नांवां दिल्या बाळोजीचो वाड्यार रावता आनी मागीर तुमकां वाड्यार रावता म्हाका नांवां येवना पूण क्रिस्ताय वाड्यार 8 जाणांक कितें नांवां दिल्या तुमकां परत अवकाश आसा त्या देखून मंगळारा दिसा आमी थंयसर तेजे तणक आमी तळकन उपरांत आमी सत्याचें काम सुरू करूंक आसतलें त्या देखून त्या हांव उलोव दिता मिशन आसलेल्यांनी तांचे मिशनां हांगा येवचें आनी तोड करूंक आनी तोटा सर्ती करूंक आमकां अवकाश दिवचो मंगळारा दिसा सकाळीं त्या वाड्याच्या उपकारांनी तांची नांवां पयलीं सांगता तितची रात कितें तरी जातात म्हणलें क्रिस्ताय वाड्यांत आज वाड्या जमत श्री झेवियर de Souza अजय हांगेर आसतले सांजेर 4 वरार सर वाड्याकारांनी ह्या वाड्याचें म्हजें खातीर जावचें ल्हान क्रिस्तांव समुदाय अथवा मुळावी क्रिस्तांव समुदायाचें DACCचें कन्वेन्शन ऑगस्टाच्या 10 तारखेर म्हणजे येवच्या आयतारा कुलशेखर इगर्जेंत मंगळूर सकाळीं ते प्रारंभ जातले आमच्या त्रिगजेच्यो मुळावी क्रिस्ती समुदायाचे संचालक जेम्स टेलिसान तुमकां वॉट्सॅपार थोडें तुमकां कॉन्टेक्ट केला म्हण हांव चिंतां त्या देखून म्हाका तांची नांवां येवनात कितले जाण हाजीर जातात म्हणून त्या देखून उलो दिता प्रत्येक जावन आयोगात आसले ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचे थोडे सांगले पुणी ह्या संमेलनाक हाजीर जावचें हांगासर एक हेल्मेट आसलें कोणाचें चुकून दवरलेलें ते कोणी परामर्शिल्लें परत तुमी ते पाटी हाडून हांगासर ती विनंती करता ह्या हप्त्यान दिसा ह्या बरे आसात सोमारा दिसा देवादेव मायकल मॉरिसच्या कुड्याक कुटुंबादारांनी तुमचे जावन समीस क्रिस्ताय वाडो मंगळारा दिसा लेगेसी मीस बुधवारा दिसा देवादेव थॉमस कुटिनाच्या कुड्याक मीस दिता ग्लोरी de Souza कॅनडा ब्रेस्तारा दिसा मीस दिता ज्योती de Souza क्रिस्ताय वाडो शुक्रारा दिसा देवादेव ब्रिजित de Souzaच्या कुड्याक मीस दिता ज्योती de Souza क्रिस्ताय वाडो सन्माना सांजेचे मीस त्रिगज कुटुंबा पसून तुमचे जावन आसा येवच्या आयताराचे मीस दितात सॅम्युएल देवादेव सॅम्युएल आनी ग्रेसी क्रास्ताच्या कुड्याक मीस दिता नोरीन क्रास्ता मागीर कुटुंबा वाडो देवादेव तुलसी कुटिनाच्या कुड्याक मीस दिता ग्लोरिया de Souza कॅनडा अर्गा मीस दिता डेविड कुटिना मागीर कुटुंबा वाडो हांव उलो दिता सुजाना ताच्या बरोबर मुखार येवचें आनी बेंतीन आनी कॉन्ट आमी जाल्यार रावया सगळींच्या बाबा तुज्या पुता जेजूचो पास्काचो गूढ भक्तीन आनी बाळ आनी संभ्रमक तुवें आमकां फावोर केलाय भाग्यवंत माये संगी तुज्या पुताचे कस मन आनी जिवन मन याळूंक आमकां आदार मेळच्या त्या रोजमायाच्या पंथाचेर तुजो आशिर्वाद दिता आनी हे आमची यात्री पयली संपोवन सगळींच्या रागार येवंक तुज्या पुताच्या नांवी आमकां फावोर कर सर्वेश पाव तुमचे सगळे आसूं प्रार्थया येशू जेजू क्रिस्ता मनशाकुलाच्या संबंधरा तुज्या मोगा पासून आनी तुज्या मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या बागेंत काम करपाच्या मोगा पासून ही तुजी साकन सुत्रांना व्हडा भक्तीन तूं देंतीन घालतली तुज्या उजव्या हातान तूं ती पवित्र कर अशें तुजें
सर्व विश्वास तुमचे